Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope everyone is doing well. So आज आमी कोत्ताय bombil masala rava crispy fry. So let's get into the video. So I fresh bombil घेयलाय आणि त्यांची सगळी ends कातुरलाय and then हांव तेंची शेपडी कातुरतले and मोदे मागीर हांव bombiलांक चिरून घेतले like मोतें स्लीट घालतले like for the whole body आनीक एक पाटी ते चिरून जातकूच हांव तेजो मोतेचो कांटो काडटले. So till then you just watch the video. I'll continue. So मोदें स्लीट जालो आमचो करून. सो हांव आतां तांकां कांटो हा तेजे दोनूय सायडीच्यान उबे चिरून घेतले पोत्तून आनी दोनूय सायडीन कट घायले म्हणटकूच हांव तेजो मोदलो कांटो काडटले. दिस इज हाव आय क्लीन द फिश. जायतीं जाणां हाय ती दुसरे भाशेन कट कोत्ताय बोंबील लायक माय मदर माझी मामी ती मोदेंचो कांटो काडना. ती होकोत दोनूय सायडीचे आय मीन सगळे सायडीचे एंड्स काडटा आनी तेचे तोंड काडटा इतलेंच. बट म्हाका एशी लायक करपाक. सो आतां आमचें बोंबील क्लीन करून जालें. सो हांव आतां तांकां बरें धुवून घेतलें. सो उदकान हांवें तें बोंबील बरें धुयलाय 2 पाटी. धुवन हांवें तें उदक उडोवन तें बरें चिड्डून तेंची उदक काडलां लायक जाता तितलें चिड्डून उदक काडलां आनी मागीर हांवें तें टिश्यू घेयलाय आनी तें बरें पुसलें आनी सामकें ड्राय केलें. मागीर हांवें एक प्लेट घेयला. सो आतां आमी मॅरिनेशन रेडी करुया. सो मॅरिनेट करपाक हांवें लायक 3-4 मसालाज घेयलाय. सो हांवें मीठ घेयलां, चिली पावडर, हल्दी पावडर, गरम मसाला एंड ब्लॅक पेपर पावडर. सगळे 1 to 2 tablespoon हांवें घेयलां आनी ते सगळे हांवें बोंबिलान एड केलां आनी एड करून आतां हांव तें बरें सगळें मॅरिनेट करतलें. बरें सगळ्याक मिक्स करतलें. मागीर हांवें 1 tablespoon जिंजर गार्लीक पेस्ट घेयला, हाफ लेमन ज्यूस घेयला. सगळ्याक हांवें तो लेमन ज्यूस घायला आनी तो बरो हांवें सगळें मिक्स केलां. बरें मॅरिनेट केलां सगळ्याक तें बरें लावन आनी मागीर हांवें बोंबील म्हाजें हाफ एन आवर दवरलें मॅरिनेट जावपाक बरें. मागीर हांवें रवो घेयलो आनी ते कोट केलो आनी कायलीचेर घायलें. सो द हार्डस्ट जॉब बोंबील पोत्तिपाचें. सो मेक श्योर ते बरें भाजून नाजाल्यार ते सगळे मोडटाय. सो एक पाटी जालें म्हणटो माय बोंबील इज रेडी. सो इफ यू लायक माय रेसिपी प्लीज लायक